प्रीतीच्या भाव भयणीनो तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज सोमार आनी आयचें शिवर्तमान जावन आसा लुकाची पयली चीट 39-55 पर्यंत. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकोया. त्या दिसांनी मारिया उठली आनी दोंगरी वाठारांत जुदाच्या एका नोकरान धडवडान गेली आनी जाकारेसाच्या घरांत भितर सरून तिणे एलिझाबेथीक नोमान केले. एलिझाबेथीन मारियेचे नोमान आयकना फुडें तिच्या कुसवेन आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडले ताड्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, ओस्तोऱ्या मदे सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे खुशीचे फळ आनी म्हज्या सोम्याची आवय म्हजेशी येवचे म्हूण म्हाका खुंयच्यान फावो जालें. तर पडे तुज्या नोमानाचो साद म्हज्या कानार पडना फुडें म्हज्या कुसव्यान आसतो बाळकान खुशालकायेन उडी मारली आनी देवान तुका सांगलां तें पूर्णतायेन पाळो येतले म्हूण तुवें भावार्थ लय देखून तूं सुभागी. मारियेचें तुस्त गीत. मारियेन म्हणलें, म्हजो आत्मो सुर्वेस्पराक वाकांटा, म्हज्या देवा तारोका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले चाकुर्नेचे लान्विकायेचेर ताणे दीश घाली. होय, आतांच्यान सगळ्यो पिणकां म्हाका सुभागी म्हणटल्यो. म्हज्या खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणे. सर्व बोलिश्तो पवित्र नांव ताचे. ताची भोक्ती करतल्यान पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दया. आपल्या बावड्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर धुतल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सोदरा वयले शेवटिता. हीण ओळख्यांक उंच उबारता. मुखेल्ल्यांक तो बऱ्या बऱ्या देण्यांनी ओत्ता. गिरेस्तांक रिकामे हातांनी परत धाडटा. आब्रवांक आनी ताचे सृश्टी खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतरांचो आपले काकुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इज्रायला आपल्या चाकराक शरणां घेतलो. मारिया सुमार 3 महिने एलिझाबेथीच्या सांगाता रावली आनी मागीर आपल्या घरा परतली. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयचें जें शिवर्तमान आमी आयकलां हें शिवर्तमान समजा पयलीं आमकां जाय पळोवंक कितें घडटा. हेचे पयलीं कितें घडटा, आंच बडवो गाब्रियल मोरेशी येता, तिका सांगता की ती गोरबेज जातली, ती देवाच्या पुताची मांय जातली म्हणून. आनी जेन्ना ही बरी खबर आयकता एलिझाबेथ दुसरे वाटेन जी ताजी बापूल भयण आसा ती जॉन बातिस्ताची मांय जावपाची आहली 6 म्हयन्यान. आनी जेन्ना मोरयेक ही खबर मेवता पवित्रत्व तिचे भितर कितें घालता, म्हणजे तिच्या मनान कितें घालता, आपल्या बापूल भयणीच्या घरा जसो भाव भयणी न्हू. तेन्ना मोटरां नासलीं, एरप्लेन नासलीं, ट्रेन नासलो की एलिझाबेथ गोरबेज जाल्या म्हणून आनी आतां मोरये कळ्ळें म्हणून पवित्र आत्म्यान मोरयेच्या काळजान अशें घातलें की तिणें आपल्या बापूल भयणी कडेन वचोंक जाय म्हणून. आनी जेन्ना ती बापूल भयणी कडेन वेता, एलिझाबेथाच्या घरा वेता, पवित्र आत्मो जो एलिझाबेथाचेर आसा तो पवित्र आत्मो मोरयेक आवाज करता आनी तिका म्हणटा, खरेंच तूं सगळ्या अस्त्रां मदे सुभागी. आनी भाव भयणीनो आयकात बरे भाशेन. आमी जाणो की मोरी खरेंच सगळ्या अस्त्रां मदे सुभागी. पूण जेजून आमकां कितें सांगलां, जेजून आमकां सांगलां की जो कोण आपल्या उतराचेर नियाळ करता, जो कोण आपले उतर नियाळटा तो लोक ही सुभागी. लोकाचे 11वी चिटीन 28 वडेन कितें जेजू म्हणटा, तो म्हणटा जो कोण म्हजें उतर आयकता, जो कोण म्हज्या उतराचेर नियाळ करता, जो म्हजें उतर पाळटा तो खरेंच सुभागी. म्हणटच भाव भयणीनो मोरी सगळ्या अस्त्रां मदें कित्याक सुभागी, कित्याक
तिणें हें देवाचें उतर आयकलें जें आज बोडवेक गाब्रियलान तिका देवा कडसून ती खबर दिली की ती माय जातली म्हूण जेजूची ती हें देवाचें उतर आपच्या काळजान आपल्या काळजान दवरता त्या उतराचेर नियाल कोत्ता ती आपल्या ती आज बोडवेक गाब्रियलाक सांगता जावं तुवें सांगलाय तें तुज्या उतरा प्रमाणें आनी त्या वेळार ती गर्भेस जाता भाव भयणीनो आयज आमी फेस्त करतले मोरयेचें खूब वस्तू करतले तेरस करतले हांव मांगणें करतलें हांव नॉवेनाक करतलें हांव मिसाक बतलें हांव खूब खूब देवस्पणां जातली पूण आमचें कितें जेजून आमकां सांगलां लुकाचें इकरावी चिटीन कितें सांगलां ताणें सांगलां जो कोण म्हजें उतर पाळटा इकरा लुकाची इकरावी चीट ओडटा इसवड तो म्हणटा तुमी सुभागी जेन्ना तुमी देवाचें उतर आयकतात म्हज्या उतराक तुमी पाळ म्हजें उतर पाळटात भाव भयणीनो आमी सगळें देवस्पण करता पूण आमी केन्नाच देवाच्या उतरा प्रमाणे चलना कित्याक आमकां सोय जाल्या ल्हानतान फकत देवस्पण करपाक धर्म करपाक पूण आमी जेन्ना देवाच्या उतरान रिगून रावता देवाचें उतर पाळटा मोरये भाशेन आमी सुभागी जाता भाव भयणीनो मोरी जी जेजूची माय जाली तिका तिणें होय म्हणलें देवाक तेन्ना ती म्हणटा म्हजो आत्मो सोरेस्पराक वाकांटा देवा म्हज्या तारोक खातीर तारोका खातीर म्हजो जीव मुरघट्टा पोतून वाचता लुकाची पयली चीट 46 and 47 वर्ड कितें म्हणटा मोरी जेन्ना एलिझाबेथ तिका सांगता सगळें ती म्हणटा म्हजो आत्मो सोरेस्पराक वाकांटा देवा म्हज्या तारोका देवा म्हज्या तारोका खातीर म्हजो जीव मुरगोटा भाव भयणीनो मोरयेक जेजू ही सरवंडार मोरयेचो सरवंडार आपलो पूत जालो जेजू जावन आसा मोरयेचो सरवंडार देखून म्हणटा देवा म्हज्या तारोका खातीर म्हजो जीव मुरगोटा भाव भयणीनो जेन्ना आमी जेजूचे बावार दोता आमी आमचें तारण जाता आमचें सरवण जाता आमकां आमी देवाची भुरगीं जाता आनी तेच भाशेन जेन्ना मोरी देवाचें उतर आयकता तें उतर पाळटा ती खरेंच सुभागी जाता आयज जेन्ना ह्या शिवर्तमांचे बी नियाल कोत्ता ह्यो दोन वस्तू आमी दवरुया आमच्या मनान जेन्ना आमी जेजूचेर बाबार दवरता जेन्ना जेजूक आमकां आमी आमचो सोमी आनी धोनी आनी आमचो देव म्हूण मानता जेन्ना जेजून जे खुर्सार ताणें आमचे पासत भोगला तो आमचे खुर्सार खुर्सार पासत आमचे पासत मेलो ताणें आपलें रगत वारयलें ताचेर आमी भावार दवरता आमी एक नवी रोसना जाता आमी देवाची भुरगीं जाता आनी आतां जेन्ना आमी देवाची भुरगीं जाता हो मोग आमकां देवाच्या उतराचेर हो वाडत वता आनी जेन्ना आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे चलता आमी खरेंच सुभागी जाता मोरये भाशेन आयज जेन्ना ह्या शिवर्तमानाचे आमी नियाल कोत्ता ह्यो दोन वस्तू आमी आमच्या मनान सदां दिसपट्ट्या जिवितान आमच्या मनान दवरुया की आमी खरेंच सुभागी जेन्ना आमी खरेंच हें उतर आमी दिसपट्ट्या जिवितान पाळटा आनी आमी हें दिसपट्ट्या जिवितान आमच्या हें उतर पाळपाक गरज आमकां आम जेजूक आमचो सोमी दोनी आनी आमचो देव मानूंक तेन्नाच आमी नोय रोसना जाता आनी आतां हो मोग देवाचो देवाच्या उतराचेर देवाचें उतर आमच्या दिसपट्ट्या जिवन करून पाळून हो मोग पवित्रात्म्या उदेशी आमच्या भितर व्हांवता आनी हो पवित्रात्मो आमकां ही शिकोवण दिता पवित्रात्मो आमकां सगळें बरें दाखयता आनी देवाचें सगळें बरें जैती म्हूण जिवीत जें जेजून आमकां घडलां खुर्सार तें आमी भोगूंक पावता आयज जेन्ना ह्या शिवर्तमाचे आमी नियाल कोत्ता आयज ह्या उतराचेर देवाच्या उतराचेर आमी परतून परतून नियाल करून आमची चोत्राय धरून आमचें दिसपट्टें जिवीत आमी सारुया तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवडेता आनी परतून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हांव हाजीर जातलो तुमकां सगळ्यांक तुमकां तुमच्या फॅमिलीक आमच्या स्वर्गाच्या बापाचो स्वर्गीच्या पुताचो आनी आमच्या पवित्रात्म्याचो एक बरो दीस तुमकां सगळ्यांक हांव आवडेतां.